माझे बरोबर बाळबाबाचो आमदार संकल्प आणि दाजी वास्कोचो MLA दोगूय जाण आसा. सगळ्या कावन्सिलरांक सगळ्यांक मेळ्ळो, चेअरपर्सन आनी तांकां सगळ्यांक मेळ्ळो. ताच्या पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे असले तो सेपरेटली रस्तोय करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार, शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो. आनी ह्या 3 दिसाच्या मदीं तितको वेळ जो रोड तांकां ना म्हणटालो तो वेगळो रोडूय मेळटालो. बट लोक जर लोकांक इव्हेंट नाका म्हणजे गोंय सरकार पळयता आसतना गोंयच्या टुरिजमाचो, गोंयच्या इकॉनॉमीचो, लोकांच्या ओवरऑल इकॉनॉमीचो विचार करता. बट जर लोकांक नाका आसत म्हणजे कावन्सिलरांनी सांगलें की आमचे लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात. ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी वेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता. एकूच विशय.